मोगाच्यानो आतां हांव तुमकां शिंपयेंतलीं मोतयां आयकूंक दिता. UK हांगासर रावपी एकलो मानेस्त एक दीस रेल्वे स्टेशनाचेर वचून इवनिंग स्टँडर्ड पेपर घेता. बेन्सन आनी हेजीस म्हणल्यार एक सिगाराचें पॅकेट घेता आनी आपल्या ब्रीफ केजीन दवरता आनी एके ट्रेनीचेर वचून आपले सिटीर बसता. थंय ताचे कुशीन एकटो तरणाटो आंगाचे कातीक लागून आसा तसलें एक जिन्स पॅन्ट, मागीर रंगारंगाचें शर्ट, ताचेर एक लेदर जॅकेट, माथ्याक एक टोपी अशी घालून ताच्या कुशीन बसला आनी शिलोणी मारता, विस्लिंग. हाका ताचो राग येता, पूण कितें करूंक जाता, कित्याक ताणें टिकेट काडला, तोय प्रवास करता. हो मानेस्त वगो रावलो. मागीर थंयच आपणाच्या कुशीन हात दवरूंक हाताळे आसात न्ही, थंय इवनिंग स्टँडर्ड असले पेपर आसा तें काडून तो वाचूंक लागता. आनी थोड्या वेळान तो पळयता थंय एक सिगारेचें पॅकेट आसा, बेन्सन हेजीस. तांतले तो एक सिगार काडटा आनी सिगार ओडटा. तो तरणाटोय एक सिगार काडटा आनी सिगार ओडूंक लागता. आनी हाका मातशें विचित्र लागता. अरे, म्हज्या पॅकेटींतले हांव सिगार ओडटां, हो आनी एक सिगार काडटा म्हज्या पॅकेटींतले. थोड्या वेळान तो मानेस्त आनी एक सिगार काडटा आनी सिगार ओडटा. तरणाटोय तेंच करता. हाका आतां राग चडटा. आतां तिसरे फावटी तो मानेस्त सिगार काडटा आनी सिगार ओडटा. तरणाटोय तेंच करता. आतां मानेस्ताच्यान तें सोंसूंक जालें ना. तो उठता, उबो रावता आनी ते सिगरेटीचे पॅकेटीन आनी कितें 7 सिगारां आसलीं तीं हातान घेवन अशें मुड्डिता, चिड्डिता, पिटो करता आनी त्या पॅकेटीन घालता आनी पॅकेट थंयच दवरता. आनी उपरांत आपणाच्या हातांत आसले इवनिंग स्टँडर्ड पेपर आनी तरणाट्याच्या हातांत कांय पान आसलीं तीं घेता, पिसता आनी तरणाट्याच्या आंगार उडयता आनी तितल्या भितर ताका देंवपाचें ताजें स्टेशन येता, देंवून वेता. जेन्ना तो स्टेशनांत गाडयेंत देंवलो थंय ताची घरकान्न आनी ताची भुरगीं आसलीं आनी तीं ताका वेंग मारतात. हो खुशाल जाता. एक, ती मेळूंक आयली, ताची घरकान्न आनी भुरगीं. दुसरें, आपणें त्या तरणाट्याक बरी एक बुद्द शिकयली असो तो खुशाल आसलो. आनी आपली ब्रीफ केस अशी दवरूंक म्हूण वेताना थंय आसल्या एका खांब्याक लागली आनी ती उक्ती जाली. तो कितें पळयतलो भितर, ताणें घेतलेले इवनिंग स्टँडर्ड पेपर सारकें भितर आसा, ताची सिगरेट पॅक थंयच सारकी आसा भितर. आतां ताका लज जाली. ताणें कितें चिंतलें, ती सिगरेट पॅकेट ताच्या कुशीन आसली आपणाचीच आनी ते पेपर आपणाचें, कित्याक तो विसरलो. आपणें सगळें आपले ब्रीफ केसीन दवरलें, हें तो विसरलो. खरें म्हणल्यार ते पेपर आसलें त्या तरणाट्याचें आनी सिगरेटीचें पॅक आसलें त्या तरणाट्याचें. आतां तरणाट्या कडेन माफी मागूंक जाता ना. ट्रेन सुटली, ट्रेन गेली आनी तरणाटो ट्रेनीचेर फुडें गेलो. हो मनीस, शिकलेलो मनीस, त्या तरणाट्या परस पिरायेन कितलो व्हड, ताजो बापूय जावं येता. ताणें मातशें शांत रावलो जाल्यार कितलें बरें जावचें नासलें न्ही. पूण मागीर तो चुरचुरलो. आपणाची चूक ताका लक्षांत आयली, कित्याक ताणें त्या तरणाट्याचें भायलें रूप पळयलें. ताच्या त्या भायल्या रुपाक लागून सगळें हें घडलें. अरे, तरणाटीं आतां वेगवेगळ्या पद्दतीन न्हेसतात. तांचे केंसांची स्टायल पळया कशी, आमकां आवडना जायत, पूण तांकां तें बरें लागता. कितें करुया,
आमच्यान कितें तांकां कंट्रोल करूंक जाता जायना न्ही मागीर आमी वोगों रावचें पडटा पूण भायल्या रुपाक आमी चड म्हत्वाचें दिल्यार कितें जाता त्या मनशाचें खरें रूप आमकां समजना तो तरणाटो पळोवंक विचित्र कसो जिन्स पॅन्ट ते टायट पॅन्ट घालून मागीर एक लेदर जॅकेट घालून माथ्याक एक टोपी घालून आनी सिलोनी घालून तो थंय आसलो ताची चाल वेगळी पूण तो खरो बरो आसलो कित्याक आनी कोण तरणाटो जाल्यार ह्या मानेस्ताचेर 4 थापटां मारता आसलो वा रागान कितें तरी उलयता आसलो तो शांत रावलो कित्याक ताकाय कळ्ळें ह्या मानेस्तान चूक केला तें ताका कळ्ळें पूण मानेस्ताक कळ्ळें ना आपणें चूक केला म्हणून मानेस्ताक आपली चूक केन्ना कळ्ळी ट्रेनीचेर देंवतच ताची ब्रीफकेस उक्ती जातच ताका खरी गजाल कळ्ळी आमच्याय जिवितांत केन्ना केन्ना चूक करून आमकां शिकचें पडटा जिवितांत आमी एके फावटी असल्यो चुकी करता आनी मागीर चुरचुरता तसलो प्रसंग आमचेर येवं नये खंयचेय परिस्थिती येवं आमी शांत रावप दुसऱ्यांक समजून घेवप चड गरजेचें भायलें रूप पळोवन आमी मनशाचो वालोर करूंक जायना मनशाचें मोल बांदूंक जायना कित्याक पळोवंक सोबीत दिसपी मनशां ती बरी मनशां म्हणूंक जायना तशें जाल्लें जाल्यार युरोपाचो सगळो लोक बरोच आसूंक जाय आसलो पूण आमी जाणा युरोपाचो लोक बरोय आसा आनी खोटोय आसा आनी आफ्रिकेचो लोक सारको काळो तांकां आमी खापरी म्हणटा कोंकणी तो लोक काळो देखून वायट जावंक जाय आसलो खोटो जावंक जाय आसलो पूण तशें ना आफ्रिकेचो लोक तितलोय बरो आसा आनी थोडे खोटे आसात म्हणजे भायल्या रुपाचेर आदारून मनशाचे गूण कळनात मनशाचें भितरलें रूप आमी समजून घेवंक जाय आनी ताका वेळ लागता त्या मनशा सांगता आमी जियेतना वावुरतना भोंवतना आमकां मनशाचें खरें रूप कळटा म्हणटच आमी भायल्या रुपाक चड म्हत्व दिनासतना मनशाच्या भितरल्या रुपाक म्हणजे तांच्या गुणांक म्हत्व दिवपी मान दिवपी रेस्पेक्ट दिवपी मनशां जावुया देव बरें करूं आनी मोग आसूं